घेवन कुर्सचे करुवेन नेवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्देस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही फावज जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिता आसतना 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1:3-4 प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेर आज आमी देवाक अर्घा दिवया. कित्याक हो सकाळचो वेळ ताणें आमकां फावो केला. आज ताचें उतार साम पावल आमकां म्हणटा की आपुरबायन म्हणटा पळया सदैव जावन देव सदैव जावन देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तो काकोतीचो बाप तो काकोतीचो बाप हर एक घडी आपल्या भुरग्यांचेर तो काको देवून आसा. तो काकोतीचो बाप आनी सर बुजवणेचो देव सर बुजवणेचो देव जावन आसा. हर घडी आमकां बुजयतलो तो देव जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू जावं फ्रो कालचे कितले घडी तांणी देवान आमकां बुजयला देवान आमकां सांबाळला आनी देव आमच्या पक्षाक आसलो. देव आमच्या सांगात आसलो. आज परतून हो बुधवाराचो दीस आमी आराम करता आसतना भोव आपुरबायेची उतार म्हाका आनी तुमकां अशें म्हणटा की सदैव जावन देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तो काकोतीचो बाप आनी सर बुजवणेचो देव सर बुजवणेचो देव. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या आरांभकच आमी घडीत तुमच्या मुखार दवरता. फाटल्या दिसांनी घडली एक गजाल. घोव आनी बायल घोव एकलो जोडतालो आनी ही 4 जाणां खावची मनशां एकच पटी ब्लड टेस्ट केला तर कितें रिपोर्टान दिले चेंजीस दिसले आनी ह्या बायले कितें जालें म्हण कळीत ना. कंप्लिटली ती तुटोवन गेली. रडोंक सुरू केले खावचेंक सुरू केले विळाप घाले तिणें आनी सडनली त्या हॉस्पिटलांत हे भोव आपुरबायचो एक टॉप डॉक्टर येवन म्हणालो की भिया नाका देव तुज्या सांगात आसा. आनी तिच्या हातांत मोबायल ऑन आसलो मागणें आयकतें आसा मागणें आयकतें आसा. आनी डॉक्टर म्हणा लागलो परतून हांगा देवाची उतर तूं आयकतें जाल्यार खंडीत जावं तो देव सगळें सिट्युएशन चेंज करतलो. वेट कर. आणखी खंयचें कन्फर्म ना कित्याक हांव सगळी स्टोरी सांगना मोठवी सांगता. खंयचें कन्फर्म ना
खंयचे एकदमशे सत रिपोर्ट येवना जस्ट कितें म्हणलें मात्र त्या डॉक्टरान वेट कर देव तुज्या पक्षान आसा. एक डॉक्टर, एक व्हडलो डॉक्टर बापूरबेन पळय कशें बुजय लागलो. देव कोणा ना कोणा द्वारे आमकां हर एक दीस बुजयता. कोणा ना कोणा द्वारे आमकां तो आदार दिता. कोणा ना कोणा द्वारे आमचे लागीं तो उलयता. डॉक्टर म्हणालो पळय तूं मागणें आयकता आसय आनी हे मागण्याचे देवाचे उतार तुज्या जिवितान काम करतले. विस्वास दवर देवाचेर, देवाचेर विस्वास दवर. तितलें सांगलो तो डॉक्टर गेलो. हिका कितें जालें कळीत ना. परतून ते मागणे पळोवन दोळांत ते दुकां पुसून घेतली आनी कंटिन्यू मागणें करून सुरू केलें. सगळे वर्ड ऑफ गॉड कितले वर्ड ऑफ गॉड आसा परतून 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 तेणें क्लेम केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू 4 घंट्यांनी रिपोर्ट येयलो. डॉक्टर म्हणा लागलो की सेम डॉक्टर रिपोर्ट घेवन येवन म्हणा लागलो की हांवें तुका सांगूना की देवाचेर पातयेणी दवर म्हण. त्या देवान तुज्या गांवाचो रिपोर्ट क्लियर करून दिला. आनी तो डॉक्टर म्हणा लागलो की हांव एक क्रिस्तांव, हांवें देवाचे उतार गरजेच्या वेळार ह्याच युट्यूबांत हांवें घेतले. त्या खातीर हांवें तुका सांगूना की देवाचे उतार आयक म्हणून. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचेर आमचो देव बुजवणेचो देव जावन आसा. तुम्ही चिंतात कोण म्हज्या आदाराक येता. साम 121 वर्ड्स 1 and 2. कित्याक तुजो देव कोणा ना कोणा द्वारे तुका आदाराक त्या स्वतर. कित्याक आमकां सिर्फ आदार येता देवात हांव. आमकां सिर्फ आदार मेळटा त्या देवात हांव. देवच स्वयं जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 आमकां म्हणटा की पळय. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 भोव आपुरबायन आमकां म्हणटा की आनी सत मनीस जालो, शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो, आनी आमच्या मध्ये शब्द मनीस जालो आमच्या मध्ये जियेलो. पळय एक डॉक्टराच्या रुपान देव तिचेर उलोवंक लागलो. भिया नाका, देवाचेर विस्वास दवर. जॉन 14 वर्स 1 म्हणटा की देवाचेर पूर्ण पातयेणी दवरा, म्हजेर विस्वास दवरा, म्हजेर विस्वास दवरा. भिया नाका, कणवळ नाकात, कितें इल्लेशें इल्लेशें हालां नाकात, जालेच मुग जालेच म्हूण चिंत नाकात. देवाक एक घडी स्वराच्या जिवितांत सगळे जिवीत तेणें स्वरपणान करसिलें जावं फ्रो. निमाणे घडये त्या कुर्सार कळटा आसतना सोम्या तूं जावन से बरो आनी का कुळडार. सोम्या तुज्या राजा इल्लोसो म्हजो उडास काडटाय की. जेजू म्हणा लागलो की आजच तूं वैकुंठांत आसतलो. आजच तसलो म्हजो आनी तुजो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज कित्याक ही उतार हांव सांगता म्हणल्यार थोड्या फावटी इल्लेशें कितें आमच्या जिवितांत चड उणें जालें आमी सगळे हालोवन वेता. सगळे कावजिणी सगळे वेळार कावजिणी बघून आसता. दुकानी दुकानी रडोन आसता. म्हज्या मोगाचें न्हू कशें ह्या भयणीचो एक दुबळो भावार्थ एक डॉक्टर मरिफान तो डॉक्टर म्हणून परतून म्हणून भिया नाका ही उतार वास परतून परतून आयक. मागीर रिपोर्ट घेवंक आनी म्हणा लागलो की म्हज्याय जिवितांत एक पटी कितें घडल्या वेळार कोणें म्हाका हें मागणें धाडलें. ते सगळे वर्ड ऑफ गॉड प्रॉमिसीस हांवें वर्ड बरोयकन बरोवन घेतले, रिपीट केले, वाचते वाचते वाचते. म्हाकाय त्या देवान घाटाय दिले, बळ दिले. म्हजो भावार्थ आज त्या देवाचेर घाट आसा, घाट आसा. म्हज्या मोगाचेर आज तुमकांय म्हाकाय त्या देवाचे उतार परतून परतून उंच मारता. आमचे भितर भिरांत कावचिणी नापयस करता. पण आमकां म्हणटा की वर्स 4 म्हणटा की आमच्या खंती दुखीनी तोच आमकां बुजवण दिता. आमच्या खंती दुखीनी तोच आमकां बुजवण दिता. हर एक आमच्या खंती दुखीनी तो आमकां बुजवण दिता. ह्या भयणीच्या जिवितांत हेच्या खंतीच्या वेळार दुखीच्या वेळार कोणाय द्वारे एक डॉक्टरा द्वारे देवान बुजवण दिली आनी तिच्या आदाराक येवन पावलो तोच देव. आज म्हज्या मोगाचेर ह्या बुधवाराचे आसा तुमी खंय आसात, खंयचे सुवातेर आसात, ह्या संवसाराच्या खंयच्या कॉर्नरार आसा जावं फ्रो तुमच्या खंतीच्या वेळार दुखीच्या वेळार तो देव तुमकां बुजवण दिता. तो देव तुमकां आदार दिता. तो देव तुमकां सोण घालचो ना आनी तुमच्या आदारा पावंक एक मेट मुखार तो येतलो. परतून म्हणटा की पळय आमी तोच आमच्या खंती दुखीनी तोच आमकां बुजवण दिता. देखून
ताचे आमकां लाभलेल्या बुजवणे मारिफात सक्कट थराच्या कश्टांक सांपडल्या हेरांक बुजवूंक आमी शकता. त्या डॉक्टराक देवाचे उतार मेळ्ळे आनी ताणें देवाचे उतराचे सामर्थ्य आनी सखत अनुभव केली. आज तसो डॉक्टर कितल्या लोकांक देवाच्या उतरा मारिफात बुजोवंक शकता. आज बऱ्या रितीन वाचा दुसऱ्या कोरिंथीयांत 22:1 आनी 4 बऱ्या रितीन वाचा. हांगा म्हणटा की पळया देखून ताचे थावन आमकां लाभलेल्या बुजवण्या मारिफात सक्कट थराच्या कश्टाक सांपडलेल्या हेरांक बुजवंक आमी शकता. आमी हेरांक बुजवंक शकता. त्या खातीर ह्या सकाळच्या देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया. आमच्या जिणेंतल्या कश्टा वेळार, दुखाच्या वेळार, असमाधानाच्या वेळार, रडणेच्या वेळार आमी त्या सुम्याची पूर्ण पातयेण दवरया. आज ताचेर पातयेण दवरलो तो केदीस निराश संवसना, कावजो ना, रडसो ना. देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरून देवा अर्घ दिवन म्हणया वेळा जिणेंतल्या कश्ट वेळा घडी जाता जाल्यार तुमचे दोळे धांपा आनी आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी सकाळी चेडो म्हणया जिणेंत वय सुम्याची सू तसो सांबाळटा जिणेंतल्या कश्टा वेळा सगळी सांगता म्हणया आमी वेळा जिणेंतल्या दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख आसलेलो तसो सांबाळटा तुका जिणेंतल्या कश्टा वेळार. आज प्रत्येक दुखान तुझे सुख आसलेलो तो जेजू तुका सांबाळटा. म्हज्या भयणी म्हज्या भावा भिया नाका, कित्याक हर दिसा तुझ्या जिणेंत हे देवळे कश्ट आसूं दी, दूख आसूं दी, इरार आसूं बेजार आसूं दी, तांतू तुका तो सुख रसून दिता, तो तुका सुख रसून दिता. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यंत चंचल जायनाका. इच्छा दिसा कंगाल जायनाका, तुजो देव तुज्या सांगता आसा. आयजाया 41:13 म्हणटा की आज हांव तुज्या उजव्या हाताक घट्ट धरता, हांव तुका राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. तुज्या सांगता हांव आसा. आज हे सुतार तुका घटाय दिता, बळ दिता, बुजयता. तू खंयच्याय सुवातेर आस तुज्या दोळ्यांतले तुका पसूर काडटलो तुजो देव तुज्या मुखार ह्या वेळा उबो आसा. ह्या सकाळच्या वेळा तुज्या समस्या त्या देवाच्या समर्पित कर. ह्या वेळार ताका अर्घ दिवन म्हणया आसतलो पोंत पर्यंत जॉन चॅप्टर 16 आमकां 20 म्हणटा की तुमी दुखेस जातले पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले जिणेंतल्या कश्टा वेळार. म्हणून ते जेजू परतून म्हणटा आसतना आज म्हणटा की देवाची उतर आमकां पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले, तुमचे दुखाचे संतोषान बदलतले. जावफ्रो खंयची आज इरार आसा तुमकां, खंयची टेन्शन आसा जावफ्रो, खंयचो रिपोर्ट तुमचो सारको ना जावफ्रो, कितें ना कितें समस्या तुमी कश्टान आसा जावफ्रो, खंयचे प्रॉब्लमान तुमी आज सांपडला जावफ्रो, तुमचे दूख संतोषान बदलतलो. तसो जेजू तुज्या आदाराक तुज्या लागीं तुज्या सांगाता तो हजार जावन आसा ह्या वेळा जिणेंतल्या दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख आसलेलो तसो सांबाळता तुका. दुखांनी सुख आसलेलो तसो जेजू हर एक दीस तुका सांबाळटा. उडास दवरा सांबाळटलो एकलोच तो जेजू. खंयच्या मनशा कुळांनी कोणय न्ही सांबाळटलो एकलो तो जेजू. तुज्या दुखान, तुज्या कश्टान, तुज्या समस्येन तो तुका सांबाळटा. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ह्या एका भयणीची टेस्टिमनी आमी आयकुया. मेरी पायस ह्या भयणीक 25 वर्सां जावन
घर नातले 25 वर्सांतून घर नातले ही बहीण हर एका ब्रेस्तरांगा मागण्याक येता आनी तिचो भावार्थ 25 वर्सांतून घर नातले तिणें मागले सुम्या कश्टांतल्याचो आदार तूं जावन आसाय तुका कळीत आसा बिडार ना आमकां बिडार ना सुम्या आमकां बिडार तूं फावो कर देवान तिचे मागणे तिरस्कार करूं ना हर एक दिसा कितली वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासती वाचचे वाचचे म्हज्या मगाचे न्हू देवाचे उतार बाहेट केल्ल्या द्वारे लुकसाण तुमकां ना फायदो तुमकां मेळटा उडास दवरा कित्याक देवाचे तो जीव आनी क्रियात्मक जावन आसा तातूंत तुमचो फायदो त्या खातीर आमचे जिबे देवाचे उतार आमच्या चिन्नान देवाचे उतार आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी देवाचे उतार वाळोवंक जाय त्या खातीर म्हज्या मगच्यान पयले आमी वाचया पयले सिरियल नंबर वाचा उत्पत्ती जावन जुवांवचे उगडा आपण पर्या कितले भाव भयण आमी वर्ड ऑफ गॉड दिता आसतना ब्रदर सिराक खंय आसा जरम्या खंय आसा उत्पत्ती खंय आसा थोडा आणखी कळीत ना आमी क्रिस्तांव जाल्ल्या कारणा खातीर आमी जण एकल्यांनी ह्या देवाच्या उतराचो मोग करूंक जाय देवाच्या उतराचो मोग करूंक जाय कितल्यो टेस्टिमनी ह्या दिसांनी आयकता कितल्या तरणाट्यांनी भुरग्यांनी तरणाट्यांनी दिवचे टेस्टिमन्यो ब्रदर आमचे 25 वर्ड ऑफ गॉड जिबेर आसा आसूंकूच जाय कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगचे न्हू आमी त्या क्रिस्ताचो पाटलावदार जाल्ले आमी हर एका वेळा देवाच्या उतराचेर बळवून जावन रावूंक जाय अपूर्वेन ह्या भयणीची टेस्टिमनी आमी आयकुया त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. My name is Mary Pies. I am from Domboli. From last 25 years, we were not having our own house. But when Brother Prakash started in 2020, the link I got from my sister-in-law. So I went to this prayer, and while praying, I prayed to Jesus that we don't have a house of our own. But within 2 months, we got a house of our own. I thanks and praise Lord for that. Afterward, my son was working in Samsung company from last 2 years. So he was trying for the other job. It was very difficult for him to get the job. He wanted some good company where he can start with good package and all. By praying, within 6 months, again my son got a job in Oracle. So he's working for Oracle from last 1 year, and he has learned so much thing from that. I'm thank you and praising to God, our Lord Jesus. So much blessing he has showered on our families for each and everything. My son also in the prayer, doing the prayer well, and nice child God has given me. I'm thanking for that. I'm thanking Brother Prakash and their team. They are working so hard for everyone, and they are giving the word of God. Each word of God is very good blessing for each and everyone. Please, brothers and sisters, I pray to you all that pray this word of the verses of God. It is very good for everyone. Praise the Lord. म्हज्या मंगाच्यान लूक चॅप्टर 1 वर्स 46 जावन 55 पर्यंत अपूर्वेन आमी सांगता म्हणून उसाऱ्याने म्हणया तवळ मरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस प्रचवडवी घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकतय संतोषान उठ्ठा कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचे ताणें दया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यात भाग्यवंताचें नांव आपणा भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकडूत संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयल्या आपल्या काळजान वडपान चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पट आयल्या पदवेदारांक उंच स्थानांत ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातींनी पाटी धाडल्यात आमच्या पुर्वजांक तांच्या भासवण्या ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकरांक तो आदार दिवन आयलो उगडास ताणें दवर दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक सदां काळ परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. हांव निर्मला सुमार 19 वर्सां हांव एक स्कुलान काम करून आसली पूण आतां तें बंद जालें. तवळ हांव मस्त बेजारेन आनी खंतीन भरली. तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. इतलीं वर्सां काम करून काम मेळचें म्हाका भरवोसो नासलें. इंटरव्यूक वचूंक धैर्य नासलें. तरी ब्रदरान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून इंटरव्यूक गेली
आनी म्हाका पयलेंच की मस्त बरें टिचर काम मेळ्ळें. तशेंच म्हजें दुसरें टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या तोंडांत घाय जावन जेवतना आनी उदक पियेतना दोळ्यांत दुकां येतलीं आनी तोंडांत घाण येतलें. कोणाय लागीं उलोवंक म्हाका लज जातलें. इतलें वखद केल्यारय कांय फायदो ना जालें. तवळ हांवें ब्रदरान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून एक डॉक्टरा कडेन गेलीं. ताणें म्हाका एक ट्यूब मात लावंक दिलें. गुळी जावं आनी खंयचेंय वखद नाका म्हळें आनी म्हाका पातयेवंक जावना. 2 दिसांतच उणें जालें. हांवें डिवायन मर्सी मागणें कितले टेस्टिमनी आयकतलें जाल्यारय म्हाका हें निजगी म्हूण म्हाका दुबाव येतलें. पूण म्हज्या जिवितांत जाल्ले घडितांतन म्हाका स्पश्ट जालें की जेजून म्हणली ती उतरां मनीस उंड्या वरवीं मात्र न्हय बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांत जियेता. पातयेवंक जायनातलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या आकंतांत एकसुरपणान देवाची वळख करून भरवोसान भरिल्ल्याक म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक देवाची दराळ आशिर्वाद मागता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. म्हजें नांव प्रेमा. म्हजी आनी म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. पयल्यान हांव देवा लागीं बोक्सांनी मागता ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक. हांवें आनी म्हज्या न्हवऱ्यान भायल्या गांवांक येवंक विजाक एप्लाय केल्लें. ह्या विजाक आमकां पयशांची गरज आसली आनी आमकां सुमार अडकळी आयल्यो. ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेलें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार सदांच रिपीट करनासलें हांव. अशें पयशांची वेवस्था आनी आमचे सर अडकळ्यो पयस जाली. हांव डिसेंबर 2021 आनी म्हजो न्हवरो मे 2022 येवन भायल्या गांवांक पावलें हांव. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक पोटांत कठीण दूख येतली. अशें डॉक्टरान स्कॅन करून रिपोर्टार पॅनक्रियासार स्टोन आसा म्हूण सांगलें आनी तें ऑपरेशन करून काडिचें म्हूण आमकां ताणें सांगलें. आमकां ऑपरेशन करूंक नाका आसलें. ह्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें दिल्ले देवाचे उतार सदांच रिपीट करून आसलें हांव. 2 विक्सां उपरांत परत्यान स्कॅनिंग काडलें. रिपोर्टांत स्टोन सायज ल्हान जाल्यात आनी ताची दूख उणी जाल्या. इतले व्हड अजाप आनी केल्ल्या सर उपकाराक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, आलेलुया. पळय म्हणजे मगेच्यान देवाचे उतार म्हणटा की ह्या सकाळी चड भोव अपुरबायचे उतार सिराक चॅप्टर 38 वर्स 18 to 20 एकडे वाचया आमी आनी म्हणे पळय आं. कित्याक खंती वरवीं मरण येवेत. कित्याक खंती वरवीं मरण येवेत. काळजाची दूख बोळ जिरयता. काळजाची दूख बोळ जिरयता. बोळ जिरयता. काळजाची दूख बोळ जिरयता. विघ्नाच्या वेळार खंत पयस सरना. विघ्नाच्या वेळार खंत पयस सरना. खंती बरी ती जिणी सोसूंक कठीण लागता. खंती बरी जिणी सोसूंक कठीण जाता. म्हणजे मग न्हू आज खंती विशयान आमी आयकता हांव केदाळार पळय थोड्या जिवितान इतले खंत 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 आमी खंत खंत कितें म्हण करूंक जाता गे. इवन खंती द्वारी आज आमी कितें म्हण आमच्या उदरगत्या पावोंक जाता गे. खंती द्वारी आमची पिडा बरी करूंक जाता गे. खंती द्वारी आमची लॉन फारी करूंक जाता गे. खंती द्वारी आमी कश्टांतल्यान भायर येवंक जाता गे ना. खंत परतून वाचचें म्हणजे खंत आज कितें कितें लुकसाण करता आमकां पळया. आं कित्याक खंती वरवीं मरण येवेत. खंती द्वारी मरण येवेत. तुका हाय ब्लड प्रेशर जाता, शुगर वाडटा आनी विंगड तेची पिडा पुरा खंती द्वारी सुरू जाता. कित्याक म्हणल्यार लास्ट म्हाका एक व्यक्ती म्हणटाली एका कन्वेन्शन गेलो ब्रदर ओले टेंशन आसलें की सुमार 5 वर्सांनी एक 15 lakhs रुपीस लॉन म्हजे आसले केस पुरो जोडून गेला टेंशनान. थोड्या पडे म्हणजे खंत आमच्या कुडीची सगळी रूप बदलून सोडटा. त्या खातीर खंत करचे सण सोडा. कित्याक आमी सोडूंक जाता बट आमी सोडटा म्हणटा सोडूंक जायना. हान्नाच्या जिवितान पळया भोव अपुरबायन आमी केदाळे सांगचे 1 Samuel chapter 1 verse 16 लास्ट वळी पळया. 1 Samuel chapter 1 verse 16 लास्ट वळी म्हणटा की आमकां हो सगळो वेळ हांव दुखीन आनी खंतीन भरलेल्या काळजांत हांव उलयतलें. परतून वाचचे ते आमी. हो सगळो वेळ हांव दुखीन आनी खंतीन भरलेल्या काळजांत हांव उलयतलें. कोणा लागीं उलयतलीं? देवा लागीं ती उलयतलीं. तिच्या जिवितान खंत आयले की त्या एल्कायनाक 2 जाण बायल्यो हर एका दिसा हांवें सांगलां वाचा आज बऱ्या रितीन वाचूंक जाय तुमी. 1 Samuel chapter 1 नातून बऱ्या रितीन वाचया. सामुएलाच्या पहिल्या पत्रांत 21 वळी एकांतान सुमार 18 वळी म्हणजे बऱ्या रितीन वाचिची. तांतू एल्कायना 2 जाणां बायल आसली एक पिनेना आनी एक हान्ना. आनी म्हणजे मग न्हू
पिनेनाक भुरगीं आसली हान्नाक भुरगीं नासली तुमकां कळीत आसा हर एक दिसा पिनेना हान्ना केंटली आनी एक दीस तिका सोसूंक जावना ती कोणाले कांयच म्हणना ती खंतीन बुडल्या वेळार कोणा लागीं शेअर करना राग कोणाचेर काडिना कोणाकी फुरपूर ना कोणाकी द्वेशी ना तिका भुरगीं आसत म्हाका भुरगीं ना देवान अशें कांय म्हणना सीधा देवाच्या मंदिरात वता आनी देवाच्या मुखार आपले काळीज उक्ते करता देवाच्या मुखार आपले काळीज उक्ते करता ती शेजारा घरा वचून सांगूंक वचूना फ्रेंडाक फोन कर अरे म्हजे आनेक हेणें पिनेनान म्हाका अशें म्हणलें हांव भुरगीं नातली दोळान दुखां घालून तिच्या म्हाका रडोवंकच ना कोणा म्हाका रडोना तिणें एक सिंगल फोन गुंडोवना तेन्ना फोन नातले बरें जालें म्हज्या म्हाका सिंगल फोन गुंडोवना सिंगल कोणाय आपल्या इश्टीन जावं फुरो शेजाऱ्याले जावं फुरो इवन घोवा लागीं जावं फुरो खंयचे कंप्लेंट करुना कंप्लेंट कोणा लागीं करूंक गेली ती रसल्या देवा लागीं ती कंप्लेंट करुना थंय म्हणटा पळया म्हज्या मगच्छ न्हू फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 11 पळया हन्ना देवा मुखार वेता आनी पळया इकडे बरं तिने अशी एक आंगवण केली दळबाराच्या सर्वेस्परा तू तुझे साकरणीक दळदीरपण पळयताय तू तुझे चाकरणीचे दळदीरपण पळयते देवान इस्रायल लोकांचे दळदीरपण पळयले हांगा ही म्हणटा की हान्ना तुझ्या साकरणीचे दळदीरपण तू पळोवन आसाय तू म्हजो उडास करताय आनी तुझे साकरणीचेर विसर घालिना आनी तुझ्या साकरणीचे विसर घालिना जाल्यार आनी तुझे साकरणीक एक पूत जल्माचो करशी एक जाल्यार साकरणी पूत जल्माचो करशी जाल्यार हांव ताका ताची जीणभर सर्वेस्परा भेटयतली म्हणजे जीणभर ताची जीणभर तुका भेटोवन दिताली आनी देवा लागीं मागून रावली शिवाय सिर्फ देवा लागीं आपल्या काळजाचो अत्रेक तिणें म्हणलो धांवली ती देवाच्या मंदिरान देवाच्या मुखार बसली तिका कळीत आसा साम 121 वर्स 1 and 2 देवातून मात्र म्हाका आदार येवंक साध्य आसा देवातून मात्र म्हाका आदार येता खंयचे मनशाद्वारे न्हय खंयचे वस्तूद्वारे न्हय कोणाद्वारे न्हय जावं फुरो तिका भुरगीं जावंक जायनातलें जावं फुरो तिची प्राय उतरली तसल्या वेळार देव तिच्या जिवितान मिलाग्री करता आनी अजाप करता उतार म्हणटा की 16 वर्स एंडाचे उतार परतून पळय आमी हो सगळो वेळ हांव दुखीन आनी खंतीन भरलेल्या काळजांत हांव उलयतली भरलेल्या काळजांत हांव उलयतली देवा लागीं खंतीन दुकान भरलेल्या काळजांत हांव ती देवा लागीं उलोवंक लागली हांवें तुमकां व्हडलो टेस्टिमनी म्हणली की एक ही बहीण खंतीन दुखीन भरलेल्या काळजांत हांव रडोवंक लागले की हे देवा कितें करचें आसलो प्रत्येकदा आमकां जोडचो एकलोच व्यक्ती आज कितें रिपोर्ट हांगा चेंजीस आसा हांवें कितें करचें म्हज्या भुरग्यांक कितें करचें वाटच ना टोटली बंद त्या टायमार देव एक डॉक्टरा मुखार तिच्या मुखार व्हरून बाये भिया नाका म्हज्या मुखाचे न्हू सेम देव आज तुमच्या सांगात आसा आज परतून पळय म्हणजे फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 18 लास्ट वळी पळय आमी घडी बरं ती जेवली आनी पियेली आनी तिचे मुखामळ फुडें केदीस तिचे मुखामळ खंतीन बुडले ना कित्याक देवान तिचे मागणे आयकले देवान तिचे समस्या पयस केले देवान तिचे कश्ट पयस केले तोच विश्वासी देव आज तुमच्या सांगात आसा म्हज्या मोगाचे अक्को दिसी खंतीन बसो नाका अक्को दिसी दुखा गळोवन बसो नाका वसा देवाच्या मंदिरान मिसाचें बलिदान हर एक दिसा तुमच्या जिवितान आंगवण एक चॅलेंज आसूंक जाय हान्ना कितें करी लागली धांवली देवाच्या मंदिरान आनी तिणें एक आंगवण केली वर्स 11 म्हणटा की एक आंगवण केली एक चॅलेंज रावली ती देवान तिचे मागणे आयकले खंडीत म्हज्या मोगच्यो खंडीत एक चॅलेंजान आमची क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाय आमी कित्याक म्हण देवसरा पाठ करूंक जाय बाबडतान सोम्या मुखार दिसान दीस आमी रावूंक जाय बाबडतान हर सकाळी मिसाचें बलिदानां ही म्हजी बलिदानां जेजू ह्या म्हज्या पुताचे सगळें जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता ह्या म्हज्या दुवेक तुज्या मुखार उबारता आज खंय सांपडात जाल्यार तांकां राखून व्हर जेजू ह्या सकाळच्या म्हज्या घोवाक म्हजें जिवीत म्हज्या त्यागा जाणा भुरग्यांक हांव तुज्या मुखार समर्पिता जेजू आज तांकां राखून व्हरच्या खातीर हांव तुज्या मुखार दवरूंक आयला तांकां
डेफिनेटली म्हज्या मोगाच्यान तो देव तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. हर कश्टाच्या मध्ये तो तुमच्या मध्ये उबे रावतलो. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. तर जेजूक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी स्तुती करया. प्रत्येक तरान मागया आयच्या दिसा मोगाळा जेजू, आज आमी तुज्या मुखार उबारता. ICUत असल्या, वेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तोणीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या, कश्ट जातल्यांक, दुखाक गळयतल्यांक, रिणाक सांपडल्याक, आज काम नासतना दुखाक गळोन असल्यांक, निरासपणान असल्यांक, आज प्रत्येक तरान पिडेन वळवळटल्या कश्टान सांपडल्या हर एक तुज्या भुरग्यांक हांव तुज्या मुखार उबारता. खंतीन दुखाक गळोन निरासपण जाल्ल्या ह्या भाव भयणांक आज बुजयतलो देव तूं जावन आसाय. स्वयं तूं सोम्या हर एक भाव भयणांक बुजोवंक तांच्या लागीं आसाय. सोम्या प्रत्येक तरान तुज्या शिसांनी मचव्याचेर पाशार जाता आसतना त्या वेळार दर्याक उदकाक सांपडल्या, लाराक सांपडल्या ह्या तुज्या शिसांक परत बचाव करूंक त्या उदकाचेर तूं उबें रावलय. सोम्या आज तुज्या भुरग्यांनी मागल्या मागण्या तिरस्कार करनासतना हर एक दिसा तुज्या भुरग्यां सोबत गट करूंक तांचे सांगात रावतलो देव आनी धनी आनी काकुळदार तूं जावन आसाय. आज आमकां राखून व्हर, आमकां सांबाळ व्हर म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक विशेष रितीन सांगल्या बरी हर एक दिसा ही एक गजल एकामेकाक सांगूंक जाय जावन आसा. आयतारा दीस बिकानेकाटे 23, 24, 25, 26 म्हणून आमी 4 दीस आउटरीच दवरले. संडे कित्याक आमचे गोल्डन जुबल्यो आसल्या कारणा खातीर म्हाका त्या सुवातेर पावूंक जायना. त्या खातीर आमी 24, 25, 26 3 दीस त्या सुवातेर कन्वेन्शन दवरला. दया करून सोमार, मंगळार, बुधवार तुमी जण एकल्यांनी सुवातेर आसल्यांनी तुमी येया. आमी सांगाता म्हणून जेजूक अर्घ दिवया, ताका आराधन करया, ताका वाखणया. एकामेकाक सांगा संडे कन्वेन्शन आसचें ना. सोमार, मंगळार, बुधवार दया करून हे 3 दीस आपुरबायन आमी त्या सुटी आसतली तुमच्या भुरग्यांक कुटुंबा समेत येया. सांगाता मेळून त्या देवाक आमी अर्घ दिवया. तशेंच 22, 23, 24 आमचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन. 22 कोंकणी, 23 इंग्लीश, 24 हिंदी मराठी. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान कोंकणीचे 22 तारखेर तुमी वत्तायच्यापणे जण एकल्यान येवंक जाय आनी वरती सकस जमनीचे अनुभव करूंक जाय. कोणाकी तुमकां कुपानां मेळोंक ना येया. आमचे मस्त जायती कुपानां घेया आनी वसा. कित्याक म्हणल्यार आमकां फोन करा, असली कुपानां घेया. खंयचेय ताका रिस्ट्रिक्शन ना, कुपानां येया आनी घेया. कितें गरज आसा आमकां कॉल करा. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान ह्या ब्रेस्तारा विशेष मांडावळ वरती मांडावळ आमी दवरला. ह्या ब्रेस्तारा सगळ्या रिणांत कश्टांत दुकान आसता ते आराधन आसतलें 7 ते 9 सण एकले येया. भाग घेवया. सोमेची वर्ती काकूद आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी सुवातेर आयकुया. हर एका दिसा ह्यो सकाळच्यो लिंक, सकाळचो व्हिडिओ एकामेकाक तुमच्या इश्टांक, फ्रेंड्सां धाडा. वर्ड ऑफ गॉड, एक वर्ड ऑफ गॉड तांचो जिवीत एका दिसाचो आशिर्वादांनी भरून दी. एक दीस तांचो जिवीत मुखार सरोंक दी. देवाची उतार त्या जिवितान काम करून दी, बळ दिवन दी, सकत दिवन दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव निर्मला. हांव म्हजे दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी दुवेची PUC जाल्या उपरांत कितें करूंक जाय म्हूण आमकां वाट कळीत नातलें. त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान आमचे खातीर मागता म्हूण बसयलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून दिलें. मात्र न्ही हांवें सर बरोवन दवरलें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आसतलीं. अशेंच 2 म्हयने उतरलीं. हांव आनी म्हजी धूव मस्त खंतीन बुडलीं. 3 वरांचें मागणें आयकूंक म्हणून हांवें मोबायल हातीन घेतिल्ल्या वेळार एका सणे एक फोन येयलें आनी ताणें म्हाका सांगलें तुजे धुवेक आमचे थंय एक सीट आसा आनी तितलेंच न्ही चड फीजय लागना म्हणून. आमी तक्षण वचून एडमिशन केलें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. A few days back, my dad was alone in the house and he fell unconscious. We don't know for how long he was unconscious. By the time we went home and took him to the hospital, he went into severe hypoglycemia and into shock. I wrote to Brother Prakash for the word of God and prayed that continuously along with the rosary. It was a miracle that the next day he opened his eyes and recognized us. We prayed the word of God continuously and within a week he was back home, totally normal
much better than what we had taken him into the hospital with. The doctor said that it was a miracle that he got well so soon, as patients usually in such cases go into coma for at least 2 to 3 days. I thank Jesus for having showered His mercy on us, and Brother Prakash and his team for being available for us 24/7 as a support for us. Thank you so much. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव कोयट जावन उलयतां. हांव म्हजे 2 टेस्टमनी दिवंक आशा येता. म्हजी पयली टेस्टमनी, हांव ऑक्टोबर म्हयन्यांत 2021 वर्सा कंपनी कामां एप्लाय केल्लें. तेन्ना म्हाका कांयच रिस्पॉन्स मेळोंक ना 1 म्हयनो पासून. नोव्हेंबर म्हयन्यांत आमी ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक पेटिशन घातलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करीत आसले. ताचे उपरांत 3 म्हयने पासून परतून कांयच रिस्पॉन्स आसूंक ना. तेन्ना जानेवारी म्हयन्यांत परतून आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करीत आसले. सुमार 7 म्हयन्या उपरांत जून म्हयन्यान म्हाका रिस्पॉन्स मेळ्ळो की म्हजें सिलेक्शन जालां म्हूण, आनी 5 दिसां भितर म्हाका विजा येयली. ताच्या उपरांत म्हजें मेडिकल जालें. सगळें बरे भाशेन जालें आनी म्हजी पासपोर्ट स्टॅम्पिंगाक धाडली. पासपोर्ट स्टॅम्पिंगाक धाडल्या उपरांत 1.5 म्हयनो पासून ते पासपोर्टीची कांयच खबरूच ना. रिटर्न येवंकूच ना पासपोर्ट स्टॅम्पिंग जावन. ताका लागून आमी परतून ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करीत आसले. तेन्ना तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्या उपरांत रोखडीच म्हजी पासपोर्ट स्टॅम्पिंग जावन आयली आनी हांव कोयट पावलो. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी, म्हजें 7 वर्सांचें चेडूं चड बरें नासलें. ताका 3 दीस सामको कंटिन्यूस जोर येतालो. तें वखदां घेता तितलोच टायम मातशें बरें जातालें आनी तो जोर परतो येतालो. ताका लागून आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घातलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करीत आसले. ताच्या उपरांत म्हजें चेडूं सामकें बरें जालें. ते पासत हांव दोनया देवाक आर्गां दितां. आर्गां तुका जेजू, प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव थँक्यू म्हणटा. ताणें आमच्या पासत मागल्या पासत आनी देवान तांचे चाबार पेसावांक आशिर्वाद घालूं म्हूण हांव मागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. हांव बँगलोरांत उलयतां. म्हज्या बायलेची भलायके विशयांत साक्ष दिवंक आशा येता. गळाय केल्ल्याक पश्चाताप जेजू कडेन बोगसाणें मागता. ह्याच पासकांच्या आयतारा मध्यान राती म्हजी बायल अचानक वोंकूत कडेन सुरू जावन सिरियस जाली. दुसरे सकाळीं हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. पुरो टेस्ट जाल्या उपरांत किडनी प्रॉब्लेम म्हणून आनी एक ल्हान सर्जरी जायची म्हणून डॉक्टरांनी सांगलें. तिसऱ्या दिसा सर्जरी बऱ्या रितीन जावन 2 स्टंट गेले. सर्जरी पयलीं आमी डिवायन मर्सी बँड्रा ग्रुपाक, ब्रदराच्या ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. आमकां वांजेलाची उतरां दिल्लीं रिपीट करनासल्या. 10 दिसां उपरांत घरा फाटीं आयल्या. 4 हप्ते उपरांत स्टंट काडच्याक गेल्ले कडेन किडनी स्टोन आसा आनी एक किडनी स्ट्रिंक जाल्या. परत्यान एडमीट जावंक म्हणलें. आमी मस्त भियेल्या आनी डॉक्टरा कडेन 15 दिसांचो टायम काडून गेलो आनी दुसऱ्या डॉक्टराची सेकंड ओपिनियन घेतली. रिपोर्ट पळोवन दुसऱ्या डॉक्टरान म्हणालो की 15 दिसां उपरांत 2 दिसां खातीर तुमी एडमीट जावन स्टंट आनी किडनी स्टोन काडया म्हणलो. परत्यान आमी ब्रदराक पिटिशन घाल्ल्याक देवाचें उतर दिलें. आमी रिपीट करनासल्या. तशेंच सप्टेंबर 2 तारखेक हॉस्पिटलाक वचून CT स्कॅन करून पळयतना किडनी कंप्लीट गूण जाल्या आनी स्टोन मायाक जाला म्हूण डाक्टर म्हणलो. आनी स्टंट काडून सांजे भितर घरा फाटीं धाडलें. देवाचें उतर कितलें फळादीक म्हूण हातूंत आमकां कळटा. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका धन्या देवाक. तशेंच आमकां देवाचें उतर दिवन आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी बँड्राच्या भावा भयणीक आमी बरें मागता. तशें तांच्या बऱ्या कामाक देव धराळ मावपाचे आशिर्वाद देव. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.